सर आयच्या कन्क्लुडिंग प्रोग्रामाक तुम्ही एज अ चीफ गेस्ट म्हणून प्रेझेंट आले, कितें सांगचे आयच्या प्रोग्रामाबद्दल? एक 2 दिसाचो कार्यक्रम हाचेर रामायणाचेर तेंच्यांनी परिसंवाद घडोवन हाडिल्लो आनी ताचेर उलोवपाक वेगवेगळ्या राज्यांतले ह्या विशयाचेर तज्ञ जे आशिल्ले ते आयिल्ले आनी सबंद देशभरांतले विविध कॉलेजचे प्राचार्य प्रिंसिपल अशेंच आशिल्ले. आनी एक्चुली इनॉग्रेशनाक घाला आशिल्लो पण हांव आउट ऑफ स्टेशन मुंबय इलेक्शनची मिटींग आशिल्ली म्हणून पावना आनी काल आमचे मंत्री सुभाष बाब फडणवीस आयिल्ले आनी आज हांव मुद्दाम ह्या कार्यक्रमाच्या समापनाक आयिल्लो आसा आनी एक बरे रिस्पॉन्स तांकां मेळिल्लो आसा आनी एक बरे 2 दिसाचे परिसंवाद हो हांगासर तांच्यांनी घडयलो आनी तातूंतल्यान ह्या हातूंतल्यान एक योग्य अशें मार्गदर्शन श्री रामाचेर रिसर्च करप आसत, बाकीचे गोश्टी आसत, ह्या संदर्भांतली वेगवेगळ्या स्टेटींतल्या प्रमुख जे आशिल्ले तज्ञ जे आसात त्यांच्या हाचेर ह्या परिसंवादा भितर ते पार्टिसिपेट करतात. गोंयच्याय कांय कॉलेजचे प्राचार्य हाच्या भितर उपस्थित आशिल्ले. सर बीजेपी सदस्यता अभियानाचेर मेंबरशिपाचेर कितें अपडेट आहा? गोंयच्या बीजेपी कारण ऑल इंडिया मेंबरशीप चालू आसा. एक जी राज्यां निवडणुकीक वयतात ती राज्यां सोडून थंय तांकां कंपल्सरी ना पण बाकी सगळ्या राज्यांनी ते कंपल्सरी आसा आनी आमची आज सादारण एक 2 लाख पर्यंत आमची कंप्लीट जातली. आज काल 1,70,75,000 काल जाल्ली त्यामुळे आज सांज पर्यंत 2 लाख पूर्ण जातली आनी 8 आज सगळें वर्च्युअल मिटींग दवरल्या सगळ्या गोंयभरले जे प्रमुख कार्यकर्ते आसात तातूंत भितर आमचे मतदारसंघाचे अध्यक्ष महामंत्री पार्टीचे सगळे पदाधिकारी आमदार जिल्हा पंचायत सदस्य सगळे ऑल इलेक्टेड हांचे बरोबर आज सांजची 8 वरांचेर वर्च्युअली मिटींग आसा. तातूंतल्यान आमी कांय तांचे कडेन उरलेल्या दिसांनी एक मोठ्या प्रमाणात ती जावपाक जाय हाच्या लागून आमचो आमी तांकां संबोधीत करता. सर अशें आयकोंक येता की मिनिस्टर दिल्ली वयपाचे आहा, तुमी वचपाचे आहा दिल्ली? आज आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हे दोगूय जाण आज दिल्ली गेल्ले आसात आनी फाल्यां ते दिल्लीच्यान येतले. थँक्यू सर. विशय आता थंय गेल्या नंतर घडले पण वेगवेगळे विषय असू शकतात. दोगूय आज गेले ते फाल्यां येतले. मंत्रिमंडळ बदलाचेर कितें? मंत्रिमंडळ बदल हांव तूं नाका आसलो तांच्या बरोबर त्यामुळे तशें आसलें कारण कितें आसा दोगूय वेगवेगळे विशय आसात. निवडणूक आसा राज्यांनी आनी ताका लागून तांकां आपयलें. तर तुम्ही आता महाराष्ट्र किती फीडबॅक किती येता? महाराष्ट्रा भितर आमचे कडेन गोंयचे म्हजे कडेन आनी आमचे विश्वजीत राणे तांचे कडेनूय कांय मतदारसंघ आसात आनी आतां आमच्या गोंयचे सगळे 20-22 आमदार आनी पदाधिकारी ह्या निवडणुकीत सहभागी आसात. अजून निवडणूक डिक्लेअर जावना पण आमचे सगळे कार्यकर्ते तांकां जबाबदारी आसा. एक मतदारसंघाचे ते वचून आयिल्ले आसा आनी येणाऱ्या दिसांनी म्हणजे निवडणूक डिक्लेअर जातकच आनी कांय बरेच जाण आमचे गोंयचे कार्यकर्ते ह्या त्या निवडणुकीक प्रचारान सहभागी जावपाचे आसात. कारण ज्या वेळाचेर आमची गोंयची निवडणूक जाता अशा वेळाचेर महाराष्ट्रांतले कार्यकर्ते आमकां मदत करपाक येतात आनी तशा पद्दतीन गोंयचे कार्यकर्ते येते. मग गोंयचे पण देशभरांतले वेगवेगळ्या राज्यांनी आमी निवडणुकीक मदत इन द सेन्स आमी गेले म्हणून मतदान वाडना थंय पण एक भायलो कार्यकर्तो येता तर एक थंय शिस्त येता आनी थंयच्याय कार्यकर्त्यांक दिसता की इतल्या पयशांक जर येवन आमकां मदत करता जाल्यार आमी तांचे बरोबर काम करता. तितून धनावडे बाब तुमचें नांव जी पार्लमेंटरी कमिटी आसा फॉर कॉमर्स तितून तुमी मेंबर हे जाता तुमकां हालींच? हय ताचे भितर आमची कॉमर्स हें जें डिपार्टमेंट आसा मिनिस्ट्री आसा ताची स्टँडींग कमिटीचो ती 31 लोकांची समिती आसता. ताच्या भितर अपोजिशन हो सदांच ताचो चॅरमॅन आसा. डोला सेन हे तृणमूल काँग्रेस जे आसा वेस्ट बेंगॉलचे ते MP आसा ते आमचे राज्यसभेचे मेंबर आसा ते ताचे चॅरमॅन आसा सिनियर मेंबर आसा आनी राज्यसभेचे 10 मेंबर आसात आनी लोकसभेचे 21 अशी एकूण 31 लोकांची ती कॉमर्स कमिटी आसता आनी ताचे मंत्री जे आसात ते आमचे पियूष गोयल ते आमचे मंत्री आसात. थँक्यू सर. थँक्यू वेरी मच.